भयणीनो आनी भावांनो, आमी भितरल्यान सदांच जेजू पासत जिवंक जाय, देवा पासत जिवंक जाय आनी देवाचेरूच पातयेवन आमी रावंक जाय. ते आमी जिचेर बोगलान घाल्लें अनितीन तिका धडलेली, तिका पोदवारीन म्हणून समजून तिचेर खास्तीचें फॉर्मण मारलेलें, तिणें काळजान थावन सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तिचें मागणें तिच्या उल्याक ताणें कान दिलो आनी तो मागीर कोणाक तयार करूंक जाय तो कोत्ता. पळयात कशे भशेन हें सगळें घडटा पळय तें. आनी दुसऱ्या वाचपान वय पातखान बुडलेली बायल, पूण हे भशेन खूब फावटी आमच्या जिवितान घडोवन येता आनी आमकां तातूंतली भायर सरूंक जायना, पूण तो आमकां तातूंतली निवारता. तिका सांगलें आनीक परतून पातकां करिनाकाय. ही कृपा तो आमकां दिता आनी ताचे कृपेच्या आदारानूच आमचें जिवीत ताच्या एकवटान, ताचे घटायेन तें जिवंक जाता. तर ह्या मिसांत आमी ताची घटाय मागया, ताका एकवटान रावया. आमेन.